नमस्कार, हांव किशोर नायक गांवकार। फाटल्या सप्तकान गोंयांतल्या वेगवेगळ्या देवस्थानाच्या कमिटींची वेंचणूक जाली। 9 फेब्रुवारीक ही वेंचणूक आसलेली। पुराय गोंयभरान सुमार 300 परस चड म्हाका दिसता देवस्थान मॅनेजिंग कमिटीची वेंचणुको 9 फेब्रुवारी दिसा जाल्यो। काय देवळांच्या वेंचणुकींत बोवाळ जालो, काय वेंचणुकी भितर एक लीगल कायदेशीर पेच प्रसंग निर्माण जावन तो प्रोसेस स्थगितूय दवरपाच्यो घडणुको घडल्यो। पुणून चडशा देवळांच्यो वेंचणुको शांततेन जाल्यो, नव्यो कमिटी स्थापन जाल्यो। पुराय गोंयभरान म्हापशांतल्या श्री बोडगेश्वर देवस्थान कमिटीची वेंचणूक ही ह्या वेळार मुखेलपणान गाजली। रातयां मेरेन ह्या वेंचणुकी खातीर मतदान जालें आनी मागीर राती उशिरा मतमोजणी जावन एडवोकेट वामन पंडित आनी तांचे पॅनल हे जैतिवंत जाले। पुणून त्या उपरांत जे अध्यक्ष आताचे आसलेले आनंद भायडकर हांणी ह्या निकालाक आनी महाजनाच्या यादीक हायकोर्टान तांणी चॅलेंज केली। हायकोर्टान ती चॅलेंज डिसमीस केली आनी ट्रिब्युनला कडेन वचपाची तांकां शिफारस केली। ते ट्रिब्युनला कडेन गेले। ट्रिब्युनलानूय तो रिजल्ट आनी ओथ टेकिंग म्हटल्यार शपथ जी कमिटी मामलेदार त्या कमिटीक शपथ दिता तो प्रोसेस होल्ड दवरलो आनी ताच्या संदर्भातली फुडली हियरिंग जातली। तर मुखेलपणान अश्यो बारीक सारीक घटना जर सोडल्यो जाल्यार चडशा देवस्थानाच्यो निवडणुको वेंचणुको ह्यो शांतता पद्दतीन जाल्यो। नवे पदाधिकारी नवे कारभारी वेंचून आयले, ते आता रितसर मामलेदार तांकां सोपूतूय दितले आनी ही देवस्थानां ह्या नव्या कमिटीच्या व्यवस्थापना सकयल ही चलतली। फाटल्या फावटी कोमुनिदादीच्यो वेंचणुको जाल्यो आनी मागीर आता देवस्थानाच्यो वेंचणुको जाल्यो। कोमुनिदाद आनी देवस्थान ही आमच्या गोंयच्या आयडेंटिटीची, गोंयच्या अस्तित्वाची दोन महत्वाच्यो अशा पद्दतीच्यो ह्यो पिलार, हे दोन खांबे, ज्या खांब्याचेर आमची सामाजीक धार्मिक रचना म्हणटात ती ह्या दोन संस्थांचेर आसा आनी त्या खातीर ह्यो दोनूय संस्था ह्यो खूब महत्वाच्यो आसात। इतिहासाचेंय ताका महत्व आसा, धार्मिकूय ताका महत्व आसा, आमच्या सामाजीक जिणे कडेन त्या सगळ्या गजालींचो संबंध आसा आनी मुखेल म्हटल्यार गोंयच्या भवितव्या कडेन ह्या दोनूय संस्थांची महत्वाची जबाबदारी आसा। आयज जेन्ना आमी म्हणटात की गोंया मुखार एक संकट आयला, गोंयचें अस्तित्व खंय तरी आयज संकटान आसा, जाल्यार हें अस्तित्व जर गोंयचें राखतलो, गोंय जर सांबाळटलो, आमचे गोंयचे गांव जर सांबाळटले जाल्यार तातूंत मुखेलपणान दोन सेनापती ह्या सैन्याचे, गोंयकारांचे दोन सेनापती म्हटल्यार एक कोमुनिदाद आनी दुसरें देवस्थान, हे दोनूय सेनापती जर घटमूट आसत, स्ट्रॉंग जर आसत जाल्यार गोंयाक आनी गोंयच्या खंयच्याच गांवाक भंय ना अशें आमी ठामपणान म्हणपाक शकता। आनी त्या खातीर कोमुनिदादीचेर वेंचून आयिल्ले वांगडी आनी देवस्थानाचेर वेंचून आयिल्ले वांगडी ह्या दोगांयची महत्वाची जबाबदारी आनी महत्वाची भुमिका थारता। तांच्या कडल्यान त्या गांवांतल्या लोकांच्यो खूब अपेक्षा आसतल्यो, तांच्या कडल्यान पुराय गोंयकारांक आनी गोंयाक खूब अपेक्षा आसात आनी ते जर प्रामाणीक रावले आपापल्या जबाबदारी कडेन जाल्यार आमचें गोंय राखून दवरपाक आमकां मजत जातली। आता गोंयची जी देवस्थानां आसात, ज्या देवस्थानाच्यो ज्यो वेंचणुको जाल्यो, ती देवस्थानां ही मुखेलपणान पोर्तुगीज तेंपाचेर पोर्तुगीज कायद्या प्रमाण जी नोंद आसात त्या देवस्थानाच्यो ह्यो वेंचणुको आनी मुखेलपणान ही देवस्थानां ही त्या गांवची ग्राम देवतेची ही देवस्थानां। आता ही ग्राम देवतेची जरी देवस्थानां आसली जाल्यार तीच देवस्थानांतले देव हे काय लोकांचे कुलदेवूय आसात आनी त्या खातीर गांवचे मुखेल देवूळ जे आसा त्या अशा मुखेल ग्राम दैवतांच्या देवळाची ही देवस्थान कमिटी। पोर्तुगीज तेंपार रेगुलेमेंटो दास म्हाजानियास म्हटल्यार देवस्थान रेग्युलेशन कायद्या सकयल ही देवस्थानां रजिस्टर जाल्लेली। डिप्लोमा लेजिस्लेटिव्ह नंबर 645 एप्रूव्ड ऑन डेटेड 30/3/1933 म्हटल्यार 1933 ह्या वर्सा पोर्तुगीज तेंपान
लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा मार्फत ही देवस्थानां रजिस्टर्ड जाल्ली, त्याच्या संदर्भातलो हो रेग्युलेमेंटो दास म्हाझानियास हो कायदो पास जाल्लो. त्या उपरांत तो कायदो एमेंड केलो 29/5/1959, म्हटल्यार गोंय मुक्त जावच्या 2 वर्सां पयलीं त्या कायद्यान एमेंडमेंटूय जाल्लो. आनी ह्या कायद्यानुसार म्हटल्यार देवस्थान रेग्युलेशन कायद्या प्रमाणे ह्या देवस्थानाचो सगळो कारभार चलता. आता ह्या कायद्या प्रमाणे प्रत्येक देवस्थानाचो कॉम्प्रोमिसो तयार केलो वयता, जाका आमी मराठीन नियमावली म्हणटात. आणि ह्या कॉम्प्रोमिसोन त्या देवस्थानाच्या कारभाराची सगळी माहिती दिल्लेली असता. आता ही माहिती म्हटल्यार कितें, तर त्या कॉम्प्रोमिसान म्हाजनांची माहिती असता. त्या कॉम्प्रोमिसान म्हाजन, सेवेकरी, कुळावी आणि जे जे घटक त्या देवस्थानाकडे संबंधित असतात त्या घटकाचे अधिकार कितें, तांची जबाबदारी कितें, तांचे कर्तव्य कितें, हे सगळें त्या कॉम्प्रोमिसान असता. मागीर त्या देवस्थानाशी संबंधित आणि त्या देवस्थानाशी संबंधित हेर देवदेवता, त्या सगळ्या देवदेवतांचे उत्सव, सण, रितीरिवाज ह्या सगळ्या गजालींची माहिती ही कॉम्प्रोमिसान असता. त्या भायर त्या देवस्थानाच्या जमनींचे इंडेक्स, पुराय देवस्थानाच्यो खंय खंय जमनी आसात, खंय खंय त्या देवस्थानाची ठिकाणां आसात, त्या सगळ्याची माहिती ह्या कॉम्प्रोमिसान असता. आणि अशा तरेन आणि त्या भायर देवस्थानाशी संबंधित जे हेर देवता असतात, म्हटल्यार बारीक सारीक जी पाशाण जावं, बारीक सारीक जी मुर्ती जावं, हेर देवस्थान संलग्नीत वेगवेगळी देवदेवता असतात, त्या सगळ्यांची माहिती, त्या सगळ्यांची वळेरी यादी म्हणटात ती ही कॉम्प्रोमिसान असता. आणि त्या खातीर कॉम्प्रोमिसो हो खूप महत्वाचो अशा पद्धतीचो दस्तऐवज हो देवस्थानाचो असता. आता देवस्थानाचे कारभार आणि देवस्थानाची रचना जी गोंयची आसा ती मुखेलपणान ही जात केंद्रीत, कास्ट बेस्ड अशा पद्धतीची ही रचना आसा. आणि गोंयांतली जी देवस्थानां आसात ती देवस्थानां ही थेट एका संबंधित जातीशी लिंक्ड असतात. म्हटल्यार प्रत्येक घटकाची, म्हटल्यार आता फॉर एक्झाम्पल सारस्वत समाज, तांची काय ठराविक देवस्थानां आसात ज्या देवस्थानाचे कारभारी हे मुखेलपणान त्या सारस्वत समाजाचे असतात. मराठा समाज, त्या मराठा समाजाचे कारभारी सांबाळपी तांची काय देवस्थानां आसात. तसेच भंडारी समाज, ओबीसीतले हेर घटक, अशा प्रत्येकाची एक कास्ट आयडेंटिटी म्हणटात ती ही आमची देवळां. आणि त्या खातीर त्या देवळांक खूप महत्व आसा. आता ही जाली तांची म्हाजनकी, म्हटल्यार जे मुखेल कारभारी आसात ह्या देवस्थानाचे, म्हाजन जे असतात त्या म्हाजनाकूच ह्या इलेक्शनाक मतदानाचो अधिकार असता. हेर जे सेवेकारी नाजाल्यार कुळावी असतात तांकां हातून मतदानाचो अधिकार नसता. आणि त्या खातीर म्हाजना भितरूच हे मतदान जाता. आणि म्हाजना भितरूच मागीर वेगवेगळे पॅनलां, वेगवेगळे गट अशा पद्धतीचो संघर्ष हो स्वाभाविकपणान ह्या वेंचणुकेच्या वेळार जाता. कांय देवस्थानां भितर बिनविरोध निवड जाता, कांय देवस्थानां भितर अजुनूय अशी परंपरा आसा की जाणटे जे सांगतात त्याच्या भायर आनी कोणाचेच दुसरे दुमत नसतात. जे गांवचे जाणटे ठरयतात तो निमणो निकाल, अशा पद्धतीची परंपरा काय देवस्थानांनी अजूनही राखून दवरलेली आसा. आणि त्या खातीर अशा तरेन हो सगळो हो कारभार चलता. आता मुखेलपणान जो रेग्युलेमेंटो दास म्हाझानिया, जे देवस्थान रेग्युलेशन जे म्हणटात आमी, त्या देवस्थान रेग्युलेशना प्रमाणे ह्या सगळ्या देवस्थानाचो कारभार चलता. आणि गोंय मुक्ती उपरांत मामलेदार, ह्या मामलेदाराक ह्या सगळ्या देवस्थानाचो एक व्यवस्थापक, एक त्याचेर देखरेख दवरपी अधिकारी म्हणून मामलेदाराक अधिकार असता. आणि त्या खातीर जेन्ना देवस्थानान कसलोय विषय जाता, जेन्ना कॉन्फ्लिक्ट जाता, लॉ अँड ऑर्डराचो विषय जाता, तेन्ना मामलेदाराक तातूंत लक्ष घालचें पडटा. आणि मामलेदार ते विषय सुटावे करतात. पुणून कांय गजाली अश्यो आसात ज्या गजालीन मामलेदारा मुखारूय मर्यादा येतात. कारण देवस्थान असल्या कारणान आणि त्या गांवची रिती भाती, त्या गांवची रचना, त्या गांवचे सगळे जे एक व्यवस्था असता ती त्या देवस्थानाचेर डिपेंड असल्या कारणान काय बाबतीत मामलेदाराकूय डिसिजन घेतना खूप कठीण वयता. मागीर ते विषय हायकोर्टा मेरेन पावतात, हायकोर्टाची डिसिजनां जातात. आता काय बाबतीत हायकोर्टाची डिसिजनां जावनूय बीन ती इम्प्लिमेंट करप खूप कठीण जाता. उदाहरणूच जर दिवचें जालें जाल्यार मडकय सारख्या प्रकरणान आमी पळोवपाक शकतात. त्या जाग्यार हायकोर्टान डिसिजन जाला, पूण ते हायकोर्टाचे डिसिजन जर इम्प्लिमेंट जातलो जाल्यार ते इम्प्लिमेंट जाल्या उपरांत लॉ अँड ऑर्डर
सिच्युएशन क्रिएट जावपाक शकता, मागीर ते इम्प्लिमेंट कशें करप असोय प्रश्न जाता. सरकाराक ताकद नसता देवस्थानाच्या कारभारान अशा पद्दतीन हस्तक्षेप करून कायद्याचे अशा पद्दतीन बाय फोर्स इम्प्लिमेंटेशन करप. आणि त्या खातीर हो विशय जो आसा देवस्थानाचो तो खूप सेन्सिटिव्ह आणि संवेदनशील विषय आसा. आणि त्या खातीर म्हाका दिसता त्या विशयान सरकार कितें करता हाच्या परस दर एका गांवच्या म्हाजनांनी आणि लोकांनी जर ठरयत की आपलें देवस्थान हे सुरळीत चलचें, शांततेन चलचें, गांवच्या भलायकी खातीर चलचें आणि गांवच्या सगळ्या घटकांचो आस्पाव जावन प्रत्येक घटकाचो आदर दवरून हे देवस्थान व्यवस्थित चलचें अशा पद्दतीचो विचार जर प्रत्येक गांवांतल्या गांवकाऱ्यांनी जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता खंयच्याच देवस्थानान हे वाद जावपाक शकनात. आतां देवस्थानाच्या कारबारा मदीं अशें जाला विशय की सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीन देवस्थानाक वेगवेगळ्या गजाली खातीर मदत करता. तातूंत इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत जे म्हत्वाचें काम केलां तें श्रीपाद नायक हांणी जेन्ना खासदार निधीचो विनियोग वेगवेगळ्या देवस्थानाचे सभागृह बांदपाक जालो तेन्ना थेट संबंध हो सरकारचो त्या देवस्थाना कडेन आयलो. आतां ही सभागृहां काय सभागृहां ही देवस्थानाच्या कुशीक खंय तरी बांदलेली आसात, पुणून काय सभागृहां ही देवस्थानाचो म्हटल्यार त्या देवळाचो आणि त्या मंदिराचोच भाग जाल्लो आसा. आणि त्या खातीर जेन्ना पब्लीक फंड अशा पद्दतीन युटिलायज जाल्लो आसा त्या पब्लीक फंडाच्या युजाच्या बाबतीन सरकार मतभेद करपाक शकना. पुणून खरो म्हटल्यार हो देवस्थानाच्या संदर्भात जो खासदार निधीचो उपयोग जाला तो खरोच कायद्यान योग्य काय अयोग्य हो खरो प्रश्न निर्माण जाता. पुणून देवा खातीर जर तो पैसो खर्च जाला जाल्यार ताका विरोध कोण करतलो ह्या नदरेंतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यात. आणि त्या खातीर मुखाट्यांनी ह्यो सगळ्यो बेकायदा गजाली मुखाट्यांनी कायदेशीर जाल्ल्यो आसात. कारण सरकारचो पैसो खर्च करून जेन्ना खंयच्या तरी एका देवळाचो सभागृह बांदलो वयता त्या सभागृहाचो उपयोग करपाचो अधिकार दर एका घटकाक मेळपाक जाय, पुणून तो मेळपाक शकना. कारण त्या देवस्थानांनी त्या देवस्थानाचे कारभारी आसात किंवा त्या देवस्थानाशी संबंधित जे घटक आसात तांकांच त्याचो उपयोग जाता. दुसऱ्या हेर घटकांक जे समाज रचने भितर खंय तरी सकयल्या स्तरा वयले जे घटक आसात त्या घटकांक फाल्यां जर तो सभागृह ना जाल्यार खासदार निधी वापरून जे कितें बांदकाम केलेलें आसा तेचो जर उपयोग करचो जालो जाल्यार तांणी परमिशन घेवनूय तो तांकां वापरपाक मेळचो ना. आणि तो परमिशन जर घेत जाल्यार खंयचेच देवस्थान ताका न्हयकार दिवपाक शकना. पुणून ही जी लायन आसा, ही जी मर्यादा आसा, ही बॉर्डर आसा ती दर एका घटकान वळखल्ली आसा. आणि त्या खातीर कोणूच घटक तो वाद निर्माण करपाक शकना. म्हणून हे बरें आसा. पुणून खासदार निधीचो उपयोग हो अशा तरेन जावप हे कितपत योग्य ही एक वेगळी गजाल. पुणून त्या निमतान खुबशीं देवळां सुदारलीं, खुबश्या देवळांची पुनर्निर्माण जालें, खुबश्या देवळांची पुनर्प्रतिश्ठा जाल्यो. आणि देवळां ही आयज गोंयची जी व्यवस्थीत पद्दतीन आयज उबी जाल्लीं आसात ताचो मुखेल कारण म्हणटात तें ह्या खासदार निधींतल्यान ह्या देवळाक मदत जाली. आणि मागीर त्या देवळाच्या म्हाजनांनी हेर घटकांनी आपापल्या पद्दतीन मदत करून आपापल्या पद्दतीन देणग्यो दिवन ही देवळां उबी केल्लीं आसात. आणि ही देवळां म्हणटात ती प्रत्येक गांवची वळख आसा. खंयच्या गांवचें सुंदर देवूळ, खंयच्या गांवचें व्यवस्थीत देवूळ, खंयच्या गांवचें देवूळ बरें चलता ह्या देवळाच्या कारभारा वयल्यान त्या गांवची परीक्षा करपाक जाता. काय गांवांनी देवळांनी वाद निर्माण जातात. मागीर समजपाचें की ह्या गांवची सामाजीक परिस्थिती जी आसा ती सारकी ना. पूण काय देवळाच्या उत्सवांनी जेन्ना आमी वांटेकार जातात आणि त्या उत्सवान जेन्ना सगळे घटक त्या गांवचे एकठांय जावन काम करतना दिसतात तेन्ना एक लक्षात येता की ह्या गांवची सामाजीक व्यवस्था ही खूब बरी आसा. आणि त्या खातीर देवळां ही त्या गांवची वळख आणि त्या खातीर ह्या देवळांक एक वेगळ्या पद्दतीचें महत्व आसा. आतां विशय असो आसा की मुखेलपणान देवळांनी जे वाद सुरू जाल्यात ते सगळे वाद हे फायनान्शियल मॅनेजमेंटाच्या संदर्भातले वाद आसात. एक म्हटल्यार आर्थीक भानगडी आणि दुसरी म्हटल्यार इगो, कोणाचो तरी इगो दुखावता आणि तातूंतल्यान हे वाद निर्माण जातात. मागीर मानपान जी रचना आमच्या देवस्थानाची आसा ती रचना ही मुखेलपणान
मानाचेर सगळी ही रचना आसा. पयलो मान कोणाचो, दुसरो मान कोणाचो, तिसरो मान कोणाचो, अशा पद्दतीन ह्या माना प्रमाणे प्रत्येकाक तांचे अधिकार आणि तांच्यो जबाबदारी वाटून दिल्ल्यो आसा. सो त्या मानान खंय तरी जर फाटे फुडें जर बदल जालो जाल्यार मागीर तातूंतल्यान संघर्श निर्माण जावपाक सुरू जाता. आणि त्या खातीर हातून जर एक मनीस जाचो इगो दुखावता आणि तो आपल्या इगो खातीर पुराय देवस्थानांक भेटीस धरता, पुराय देवस्थानाचे सण उत्सव बंद जाल्लेले आमकां पळोवपाक मेळटात. तर मनशाचो आयज इगो इतलो व्हडलो जाल्लो आसा की त्या इगो खातीर त्या देवस्थानाक खंय तरी सरकार कुलूप ठोकता हाची सुद्दां ताका वायट दिसना. तिसरी गजाल जी म्हत्वाची की आमची एक भावना, एक श्रद्धा अशी की आमी सगळ्यांक फटोवपाक शकता पूण देवाक आमी फटोवपाक शकना. आणि देवाक जर फटयत जाल्यार ताचे प्रायश्चित्त, ताचे परिणाम आमकां भोगचे पडटले. ही एक सर्वसामान्य मनशाची देवा प्रतीची एक श्रद्धा आसा. पुणून काय देवळाचे आयज आर्थीक घोटाळे जर पळयत जाल्यार खरेंच हे कारभारी देवाक भितात काय कितें, देवाकूय लुटपाक हे कारभारी कांयच कमी पडनात काय कितें, अशा पद्दतीची भयानक प्रकरणां, लाखांनी रुपयाचो गैरव्यवहार, लाखांनी रुपयाचे घोटाळे आयज कितक्याशाच देवस्थानाच्या आर्थीक व्यवस्थापनाच्या बाबतीत पळोवपाक मेळटात. कांय प्रकरणां कोर्टा मेरेन पावून कोर्टान तांकां ख्यास्त दिवपाचेय प्रकरणां हेच्या पयलीं घडलेलीं आसात. तर हातूंतल्यान एक गजाल कितें जाता की अशा तरेन जर देवस्थानाचेच कारभारी, आमचेच गांवकार जर देवाच्या नांवान अशा पद्दतीन जर घोटाळे करपाक लागले आणि घोटाळे करपी लोक जर देवाक भिनात जाल्यार मागीर ते देवाचे देवत्व ते कितें उरलें, अशा पद्दतीचो एक प्रश्न निर्माण जाता. आणि ह्या प्रश्नांतल्यान खूब जाणांची देवा प्रतीची जी भावना आसा ती खंय तरी कमी जावपाक लागता. की आमी म्हणटात की देवाचो भय शेवटी निमणो जे भक्ती आसा किंवा जे अध्यात्म आसा त्या अध्यात्माचो एक महत्वाचो अंश म्हणटात तो हो भय असता देवा प्रतीचो. की आपूण कितें तरी चूक केलें, आपूण कितें तरी पाप केलें जाल्यार देव आपल्याक ख्यास्त दितलो, देव आपल्याक सजा दितलो म्हणून. पुणून देवाकूच जर भिन आसतना आपल्याक जाय तें करपाक जर लोक लागले जाल्यार मागीर आमकां ताचेर गंभीर विचार करचो पडटलो. आणि त्या खातीर अशा आर्थीक घोटाळ्याच्या बाबतीत जेन्ना ही प्रकरणां मामलेदारा कडेन पावतात तेन्ना मागीर दोनूय वाटेन लोक असतात. कांय लोक एका बाजून असतात, कांय लोक दुसऱ्या बाजून असतात. अशा वेळार मामलेदारा सारख्या अधिकाऱ्याक एका गटाच्या बाजून निर्णय दितानाय विचार करचो पडटा. कारण तसो निर्णय दिल्या उपरांत तो जो दुसरो गट असता ताची गांवान ताचें वजन चड असता, तो मागीर त्या देवस्थानाच्या कारभाराचेर पुरायपणान आपलो दबाव घालता आणि पुराय त्या देवस्थानाचो कारभार विस्कळीत करून उडयता. आणि त्या खातीर एक प्रेशर येता आणि ह्या प्रेशरा खातीर खुबशा प्रकरणाचो निकाल लागपाक शकना. कितलीशींच वर्सां हे असले आर्थीक घोटाळ्याची प्रकरणां ही तशीच पडून उरतात. खरें म्हटल्यार दर वर्सा देवस्थानांनी आपल्या हिशोबाचो अकाउंटिंग करून, हिशोबाचें बजेटिंग करून हो व्यवस्थित हिशोब मामलेदारा कडेन दिवपाचो आसता. पूण कितल्याशाच देवस्थानाचो अशा पद्दतीन अकाउंटिंग केल्लो हिशोब मामलेदारा कडेन पावल्लो ना. मामलेदार तांकां नोटिश्यो धाडल्यो असतात, हे आपूण फाल्यां दिता, परवा दिता अशें करत आसतात. सो अशे हे सगळे कारभार चल्ल्या. सो ह्या कारभाराक खंय तरी एक नियंत्रण येवपाक जाय, ह्या कारभाराचेर खंय तरी एक वचक येवपाक जाय. पुणून त्याच्या खातीर सरकार करतलो अशी अपेक्षा आमी धरूंक जायना. आमी गांवकारांनी जे त्या देवस्थानाचे कारभारी आसात, महाजन आसात, त्याच लोकांनी ही जबाबदारी घेवन आपूण वेचून दिल्ले जे कारभारी आसात तांकां बाबा तुम्ही देवस्थानाचो कारभार आमी विश्वासान तुमच्या हातीन दिल्लो आसा, तो तुम्ही विश्वासान तशा पद्दतीन हाताळचो आणि पैशाचो जो व्यवहार आसा तो व्यवस्थितपणान करचो, अशा पद्दतीन आमी एक दबाव तयार करचो पडटलो. आता देवस्थानाच्या बाबतीत देवस्थानाचो कारभार कसो चलचो हाच्या खातीर महाजन कायदो जो आसा त्या महाजन कायद्याची मराठी प्रत, मराठी ट्रान्सलेशन कॉपी गोंय प्रिंटिंग प्रेसा कडेन आसा. ती कॉपी खूब जाणांनी व्हरून ते सगळ्या पुराय महाजन कायद्याचो अभ्यास करूं येता. आणि महाजन कायदो हो लिमिटेड टू फक्त देवळां ना तर देवळाच्यो जमनी, देवळाची हेर मालमत्ता, शेतां, भाटां, बागायती ह्या सगळ्यांच्या मागीर देवळांक येवपी येणावळ ह्या सगळ्या गजालींचो आस्पाव त्या कायद्या भितर आसा. आणि त्या खातीर देवस्थानां आनी कोमनिदादी ह्यो खूब महत्वाच्यो गजाली आसात. आदले जिल्लोधिकारी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर रिटायर्ड ND अगरवाल हांणी देवस्थानाच्या संदर्भात जो कायदो आसा त्या कायद्याची संबंधित ज्यो दुरुस्ती आसात त्या सगळ्या दुरुस्तींचो आस्पाव करून एक बूक बरयल्लो आसा. तोवूय बूक
खूब जाणांच्या म्हाजनाच्या नाजाल्यार देवस्थान कारभारीच्या मदती घेवपाक शकता. सो हो बूक निश्चितपणान दर एका देवस्थानान विकत घेवन ताचो अभ्यास करचो. आता निमणी गजाल, देवस्थानां म्हटल्या उपरांत त्या गांवचे महत्वाची ती संस्था आणि त्या संस्थेचेर जेचे वचक आसता, जेचे वर्चस्व आसता, त्या मनशाक त्या गांवान एक मान आसता आणि त्या खातीर दर एका राजकारण्याचे लक्ष आसता की त्या गांवाच्या देवस्थानाचे जे कारभारी आसात ते देवस्थानाचे कारभारी आपल्या बरोबर आसपाक जाय म्हणून, आणि त्या खातीर दर एक राजकारणी त्या खातीर प्रयत्न करत असतात. दुसरी गजाल, आमी म्हटल्यार गोंयच्या बाबतीन जर म्हणचे जालें, तुमकां जर खंयच्याय गांवान जर खंयचोय प्रोजेक्ट येवपाचो आसा नाजाल्यार कोणाक तरी त्या गांवान कसलो तरी एक प्रकल्प उबारपाचो आसा जाल्यार पयली गजाल तो मनीस इन्व्हेस्टर कितें करता, तो त्या गांवचे देवस्थान खंयचें, त्या देवस्थानाचे कारभारी कोण हें सगळें पळयता. मागीर तो देवस्थाना कडेन वयता, देवाचो आशिर्वाद घेता, कारभाऱ्यांक खूश करता, त्या देवस्थानाक देणगी दिता आणि आपल्यो सगळ्यो गजाली करता. आता बारीक म्हणजे म्हटल्यार गांवठी पद्दतीन जर पळोवचें जालें जाल्यार त्या गांवान सुरू आसपी मागीर चिरेखाणी आसत, त्या गांवान सुरू आसपी रेती वेवसाय आसत, त्या गांवान सुरू आसपी लोबराकार आसत, हे सगळे जे लोक आसात ते काय प्रमाणात देवाक देणगी दितात, सण उत्सवाक देणगी दितात आणि आपले ते सगळे इल्लिगल गजाली करत असतात. आता ह्यो गजाली ज्यो आसल्यो त्यो बारीक सारीक, पूण आता परिस्थिती अशी जाल्या आता व्हडले प्रोजेक्ट गांवांनी येवपाक लागल्यात आणि ह्या प्रोजेक्टांक ज्यो जमनी घेतल्यात त्या जमनी भितर काय देवस्थानाच्यो जमनी आसात, काय जमनी जरी खाजगी आसल्यो तरी त्यो देवस्थानाच्या सण उत्सव रिती रिवाजाशी संबंधित देवाच्यो वाटो आसात, देवचाराच्यो वाटो आसात, राखणदाराची काय थळां आसात, अशा पद्धतीची ही थळां आसात. म्हणून ह्या लोकांनी, हे व्हडले जे बिल्डर आसात त्या लोकांनी ह्यो जमनी घेवन ही सगळी थळां, हे जे देवस्थानाशी संबंधित जे रिती रिवाजाची संबंधित ज्यो गजाली आसात त्यो सगळ्यो डिस्टर्ब जाल्ल्यो आसात आणि अशा वेळार मागीर कांय कारभारांक हाताकडे धरून तांकां पयशे चारून, तांकां हप्ते दिवन, नाजाल्यार देवस्थानाचे आपूण कितें तरी हें बांदता तें बांदता अशें करून देणगे दिवन ह्यो सगळ्यो गजाली सर्रासपणान सुरू आसात. आणि मागीर अशें जाता की हे कारभारी ह्याच लोकां कडल्यान पयशे घेतात, देणग्यो घेतात, सण उत्सव सामक्यो झगमगाट करून सण उत्सव साजरे करतात आणि मागीर एक गांवा भितर एक अशी एक मेसेज तयार करतात की पळय आमी देवस्थानाचो सण केद्या व्हडल्या दबाज्यान साजरो केलो, पूण ह्या दबाज्यान साजरो करपाक ज्या पद्दतीन तडजोडी करून ज्यो गांवा खातीर ज्यो असुरक्षीत थारपाक शकतात नाजाल्यार गांव संकटान येवपाक शकतात अश्यो गजाली, अशा प्रकल्पांक थारो दिवपाचे प्रकार सुरू आसात आणि त्या खातीर म्हाजनांनी ह्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष दवरचें पडटलें आणि आता जे नवीन वेचून येयल्ले जे कारभारी आसात त्या कारभारांनी ह्या संदर्भान सखोलपणान विचार करचो पडटलो. दुसरी गजाल, हालींच्या तेंपार आमी पळयतात की देवस्थानां आणि देवस्थानाचे जी पवित्र स्थानां आसात त्या पवित्र स्थानाचो कोण तरी वेगवेगळ्या पद्दतीन गैरवापर करपाक लागला. कोण तरी थंय येवन कोण राजकारण करता, कोण आपले वैयक्तीक थंय द्वेष पसरवपाचो प्रयत्न करता. देवळां म्हणटात ती प्रेम, माया, करुणा ह्या गजालींचो, अध्यात्म, भक्ती ह्या गजालींचो प्रसार करपी ह्यो संस्था आसात आणि देवळांनी जर आमी एकामेकाचो द्वेष, मत्सर, घृणा अशें जर करपाक लागले, कोणाचो तरी अनादर करपाक लागले, वायट शब्द जर उलोवपाक लागले, गाळयो फस्त्यो जर थंय करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता ह्या पवित्र स्थळांचो आमी अपमान करतात आणि त्या खातीर अशा गजालींक खंयच्याच तरेन धर्मीक स्थळांचो वापर करपाक दिवंक जायना, ही महत्वाची गजाल आसा. हालींच्या तेंपार काय अश्यो संघटना तयार जाल्ल्यो आसात ज्यो धर्माच्या नांवार लोकांक एकठांय करतात, पुणून धर्माच्या नांवार लोकांक एकठांय करतात ती बरी गजाल आसा. देवा प्रती, सणा प्रती ते आपला आदर व्यक्त करतात तीवूय बरी गजाल आसा, पुणून खंय तरी वेगळ्या धर्मा प्रती एक द्वेष निर्माण करप, एक वेगळ्या धर्मा प्रती लोकांच्या मनान राग निर्माण करप, ह्यो गजाली जावपाक जायना आणि त्या गजाली खातीर धार्मीक स्थळांचो वापर करपाक जायना आणि त्याच्या खातीर एक कायदो आसा. ह्या कायद्याची माहिती आमी ह्या व्हिडिओच्या निमतान तुमकां दिवपाक सोदतात, जाची माहिती खूब जाणांक खबर ना. जशें आमच्या देवस्थानाचो कारभार हो रेग्युलेमेंटो दे म्हाजनियास, देवस्थान रेग्युलेशन कायद्या प्रमाण आमचे सगळे देवस्थानाचे व्यवस्थापन चलता, तशाच पद्दतीचो आणि एक भारत सरकारचो कायदो आसा जो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ अँड जस्टीस ह्या डिपार्टमेंटान 1988 ह्या वर्सा हो कायदो अधिसूचित केल्लो आसा आणि तो कायदो कितें म्हणटा, द रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन्स
प्रिव्हेन्शन ऑफ मिसयूज ऍक्ट 1988 म्हटल्यार धार्मिक स्थळां गैरवापर प्रतिबंध कायदो 1988 धार्मिक स्थळांचो खंयच्या खंयच्या गजालींनी गैरवापर जावंक जायना हाची मुखेलपणान तरतूद आणि शिक्षेची तरतूद ही कायद्या भितर दिल्ली आसा. आता हे कित्याक सांगचें पडटा तर ज्या ज्या वेळार वेंचणुक्यो जातात त्या वेंचणुके वेळार आमी पळयतात खुबशे राजकीय पक्ष उमेदवारी अर्ज दाखल करतना नाजाल्यार उमेदवार हे उमेदवारी अर्ज दाखल करतना आपल्या कार्यकर्त्या वांगडा देवळान येतात, थंयसरल्या भटाक नाजाल्यार गांवकारांक गाराणें घालपाक लायतात आणि ही आता गाराणी अशी जावपाक लागलेली आसा की ह्या पक्षाची तेणी उमेदवारी दाखल केल्ली आहा, हो पक्ष तो मातूय सोडचो ना आणि हे कितें ते कितें फाटल्या फावटी आमी काँग्रेसीन ज्या तरेन वेगवेगळ्या जाग्यार वचून देवळांनी, चर्चींनी, मस्जिदींनी, खुर्सा कडेन सगळी कडेन वचून जे शपथी घेतले तेवूय आमी पळयल्ले आसात. उड वचून म्हापशा बोडगिनीन शपथ घेवप आणि मागीर ती शपथ मोडप असले प्रकार सुरू आसात. म्हाका दिसता हे प्रकार खंय तरी आतां बंद जावपाक जाय कारण हातूंतल्यान खंय तरी लोकांच्या श्रद्धेक त्या देवा प्रतीची जी आमची एक भावना आसता भक्त म्हणून त्या भावनेक खंय तरी बाधा येवपाचो प्रकार हो ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान जाता आणि त्या खातीर देवस्थान कमिटीनी अशा पद्धतीने आपल्या मंदिरांचो गैरवापर करपाक ह्या राजकारण्यांक तांच्या कार्यकर्त्यांक आणि त्यांच्या फुडाऱ्यांक दिवचो न्हू ताची तरतूद स्पष्टपणान ह्या कायद्यान आसा. द रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन प्रिव्हेन्शन ऑफ मिसयूज ऍक्ट 1988 हाच्या भितर ही सगळी तरतूद केल्लेली आसा आणि त्या कायद्यान कितें म्हटलां तें तुमकां हांव थोडक्यान सांगता. एक म्हटल्यार देवस्थानाचो खंयच्याच बाबतीन आर्म्स अँड एम्युनिशन्स दवरपाक वापर जावचो न्हू. आतां जो सर्रासपणान एक आरोप केलो वयता कांय कट्टर हिंदुत्ववादी संघटनाय आरोप करतात की मुसलमानाची ज्यो धार्मिक स्थळां आसात थंय शस्त्र अशा पद्धतीन शस्त्रांचो साठवणूक करपाचे प्रकार घडटात म्हणून. तर खंयच्याच धार्मिक स्थळांक अशा पद्धतीन आर्म्स अँड एम्युनिशन ना जाल्यार शस्त्रां जी आसात ती थंय साठोवपाचो तांकां अधिकार ना आणि ते कायद्यान टोटल इलिगल ठरता. मागीर पॉलिटिकल एक्टिविटीजां खातीर देवळां नाजाल्यार देवळांशी संबंधीत जी सभागृहां आसात तांचो वापर करप, खंय तरी राजकीय चिन्हां थंय लावप नाजाल्यार राजकीय चिन्हांचो वापर करून दुसऱ्या आपल्या प्रतिस्पर्धी पॉलिटिकल पार्टीचेर आरोप करून अशा पद्धती खातीर देवळांचो आणि धार्मिक स्थळांचो वापर करपाचेर ह्या कायद्या प्रमाण बंदी आसा. मागीर नो रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन ऑर मॅनेजर देअर ऑफ शाल यूज ऑर अलाव द यूज ऑफ एनी प्रिमायसीस बिलॉंगिंग to or under the control of institution for promotion of propagation of political activities for the harboring of any person accused or convicted of an offensive म्हटल्यार खंयच्याय गुन्ह्या सकयल जर शिक्षा जाल्लो एखादो मनीस आसात जाल्यार तशा मनशांक त्या प्रिमायसिसान ना जाल्यार त्या धार्मिक स्थळांत येवन कितें तरी दुसऱ्या बद्दल द्वेष निर्माण करपाक थंय दिवंक जायना. अशा पद्धतीच्यो वेगवेगळ्यो तरतुद्यो ह्या कायद्या भितर आसा. म्हाका दिसता हो कायदो खूब ल्हान म्हटल्यार 4 पानी नोटिफिकेशन ह्या कायद्याचें आसा आणि तो कायदो म्हाका दिसता दर एका देवस्थानाच्या मॅनेजिंग कमिटीन तो कायदो त्या कायद्याची प्रत आपल्या कडेन दवरपाची गरज आसा. द रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन्स प्रिव्हेन्शन ऑफ मिसयूज ऍक्ट 1988 आणि निवडणुकीच्या वेळार स्पेशली जर खंयच्याय उमेदवाराक जर देवाचें दर्शन घेवपाचें आसा जाल्यार निश्चितूच कारण तो त्याचो अधिकार पुणून ताचो एक प्रचार करप सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेवन थंय वचप थंयसरल्या ब्राह्मणांक ना जाल्यार गांवकारांक गाराणें घालूंक लावप आणि मागीर ते सगळें केल्या उपरांत भलतेच करप आपली कृती नेमकी उलटी करप म्हटल्यार त्या देवस्थानाचो तो अपमान ठरता, त्या देवाचो तो अपमान ठरता. तर अशा तरेन देवळाचो गैरवापर जावचो न्हू हाची जतनाय देवस्थान कमिटीनी घेवची अशें आमकां तुमकां सांगनशें दिसता. दुसरें आणि विशेष करून म्हापशा बोडगिनीच्या बाबतीत एक अशें जालें की कोणूय उठसूट थंय वयता आणि देवा कडेन गाराणें घालता आपल्या खंयच्या एका गजालीच्या बाबतीत पुणून त्या गजालीच्या नेमक्या विरोधान मागीर जेन्ना ते लोक वागतात आतां मागीर लोक म्हणटात ना ताका देव कितें तो शिक्षा दितलो हें सगळें बरोबर आसा पूण ह्या गजालीं खातीर अशा पद्दतीन आपल्या देवस्थानाचो वापर करून दिवप योग्य काय कितें हाचेर म्हाका दिसता कारभारांनी आनी महाजनांनी विचार जर केलो जाल्यार देवाच्या बाबतीत आमचें देवत्व आणि त्या देवाचें पावित्र्य जर जपतलो जाल्यार म्हाका दिसता त्यो गजाली ह्यो म्हत्वाच्यो थारपाक शकतात. तर गोंयच्या बाबतीत जर सांगचें जालें जाल्यार कोमनीदाद
आणि देवस्थानां ही खूप महत्वाची आसा. गोंय राखपाच्या बाबतींत ह्या दोनूय संस्थांची जबाबदारी खूप मोठी आसा. ह्यो दोनूय संस्था जर गोंया प्रती, ह्या गोंयच्या भुंये प्रती, ह्या गोंयच्या जमनी प्रती, ह्या गोंयच्या संस्कृती प्रती, ह्या गोंयच्या रितीरिवाजा प्रती, ह्या गोंयच्या परंपरे प्रती जर ह्यो दोनूय संस्था जर प्रामाणीक रावत जाल्यारूच गोंयकार प्रामाणीक रावतलो आणि गोंयकार सुरक्षीत रावतलो. ह्यो जर दोनूय संस्था जर इबाडल्यो, ह्यो जर दोनूय संस्था अप्रामाणीक जाल्यो, ह्यो जर दोनूय संस्था कोणाच्या तरी आमिशांक बळी पडल्यो जाल्यार मागीर गोंय आमी राखून दवरपाक शकनात आणि गोंयकार तशा बाबतींत सुरक्षीत रावपाक शकनात. गोंयकारांनी हाचेर सखोलपणान चिंतन करचें, विचार करचो आणि ह्या दोनूय संस्थांक बऱ्या तरेन आपलो कारभार फुडें व्हरपाक लागून मजत करची. अशा तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. गांवकारी हे आमचे इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म तुमच्या सपोर्टाचेर चलता. तुमचो सपोर्ट मेळत जाल्यारच गांवकारीचो हा आवाज कायम उरपाक शकता. आमचे व्हिडिओ जर तुमकां आवडले जाल्यार ते नक्कीच लायक करात, शेअर करात. आमचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरू नकात. आमी पळयतात आमचे व्हिडिओज तुम्ही पळयतात, पुणून आमच्या यूट्यूब सबस्क्रिप्शनान त्याचे रिफ्लेक्शन दिसना. तुम्ही हो गांवकारी गोंयचो आवाज, एक गोंयचो इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म म्हणून आमच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचो तुमच्या फ्रेंड सर्कला भितर, तुमच्या फॅमिली भितर, तुमच्या सोयऱ्या भितर हाचो तुम्ही प्रमोशन करून ह्या गांवकारी चॅनलाक चडांत चड सबस्क्रायबर मेळपा खातीर आमकां मजत करची, आमकां हेल्प करची अशी आमी तुमच्याकडे विनंती करता. आमचो फेसबुक, इंस्टाग्राम आसा, तोवूय फॉलो करपाक विसरू नकात. पळयत रावात गांवकारी. देव बरो करूं.